नथुराम गोडसेचेर पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो रद्द, मडगांव रवींद्र भवनांत जावचो ना सुवाळो, खासगी हॉलांत कार्यावळ, विरोधकांनी बोळ घाल्या उपरांत रद्द केलो सुवाळो। ताळगांव पंचायत आनी महापालिकेचे मतदारांचे कोफुसांव निस्तारपाचे यत्न, ताळगांव पंचायतीचे शिमेवयले दोनेकशी मतदार, महापालिकेचे कायमचे मतदार, मामलेदाराचो रिपोर्ट। पहिल्या लिस्टांत पणजे ना म्हणून विरोधक, सरकार महापालिकेक लागले कोलावंक, स्मार्ट सिटीच्या एप्रिलांतल्या लिस्टांत येतले पणजेचे नाव, आमदार महापौराक आस्त। एक्टिविस्ट आयरिश रॉड्रिगीसा आड पोन्ने गोंय पुलिसांनी नोंद केली केस, कोलवेच्या पंचान केल्ली कागाळ, आयरिश पुर्तुगेज नागरीक, ताचे नाव रायबंदर मतदार वळेरेंत आसा म्हूण आरोप। पणको जुव्यावयले बेकायदेशीर बांदकाम 8 दिसां भितर मोडात, नाजाल्यार पालिकेचेर मोर्चा, लोकांची शिटकावणी, लोकांक थळाव्या नगरसेवकाचो तेंको, बांदकामाचो नुस्तेकारांक त्रास। नथुराम गोडसेचेर पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जावचो ना, हो सुवाळो रद्द केला। हो सुवाळो आतां खाजगी हॉलांत जातलो। मुख्यमंत्र्याच्या हस्तक्षेपा उपरांत आनी विरोधकांनी बोवाळ घातिल्ल्यान सुवाळो रद्द केला। महात्मा गांधीक मारिल्ले दिसा नथुराम गोडसेच्या पुस्तकाचे विमोचन करचे न्हय म्हण विरोधक मागताले। वादग्रस्त नथुराम गोडसेचेर बरयल्ले पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो निमणो रद्द केला। हो सुवाळो मडगांवच्या रवींद्र भवनांत जावचो ना, तो आतां दुसरे कडेन जातलो। हो सुवाळो रद्द करचो म्हण फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय आनी काँग्रेसीन मागिल्ले। हांव गांधीक मानता, पण आमी तितले नॉन वायलंट न्ही आनी तितले आमी कांकणां घालूनय ना, पूण जावन पसून आज गांधीजीची पुण्यतिथी म्हणून आमी चितलें की बाबा सत्याग्रह नॉन वायलंट मॅनरान आमी हें उत्तर दितले, पूण तें पसून तांकां बरें म्हाका दिसता ते भिल्यात, नाजाल्यार लिपून रिलीज करून करपाचें न्ही। पयलीं मदीं थोडी पिक्चर येतरी मागीर लोक बोळ मारता पिक्चर बॅन कर म्हण, सगळें मार्केटींग स्ट्रॅटेजी, तशी ती मार्केटींग स्ट्रॅटेजी करून ते फालतू पुस्तक खपोवपाचो तांगेलो प्रश्न। इतले मजगती पणजे काँग्रेस हावजान गोंय प्रदेश काँग्रेसीन महात्मा गांधीच्या 68व्या पुण्यतिथी निमतान आर्गां ओपली। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। ताळगांव पंचायत आनी पणजे महापालिकेच्या मतदारांचे कोफुसांव निस्तारपाक आता ताळगांवच्या त्या दोनेकशी मतदारांक कायमचे महापालिकेचे वळेरेंत घालपाची तयारी चालल्या। ताळगांव पंचायतीच्या शिमेवयल्या त्या दोनेकशी मतदार आतां मेरेन महापालिकेक हाउसटॅक्स भरतात, ताका लागून ते महापालिकेचे मतदार वळेरेंत येवंक फावो म्हूण खंय मामलेदार पालिका प्रशासकाक रिपोर्ट दिता। ह्या मतदारांनी निकतेच पंचायतीक मतदान केल्ले, डीएमए संचालकान मामलेदाराचो रिपोर्ट मानून घेतलो। ताळगांव पंचायत वाठारातले बोरबाट, शंकरवाडी आनी व्हडले भाटातले 200 वयर मतदारांक भायले भायर पणजे महापालिका वाठारांत घाल्यात म्हूण प्रुडंटान एक्सपोज केल्ले। एक्सपोजे उपरांत डिलिमिटेशन प्रक्रियेची चौकशी करून रिपोर्ट दिवचो म्हूण पालिका प्रशासकान तिसवाडी मामलेदाराक सांगिल्ले। तिसवाडीच्या मामलेदारान डिलिमिटेशनाचेर रिपोर्ट दिलो। रिपोर्ट सांगता ते कोतान ताळगांवचे ते दोनेकशी मतदार खंय महापालिकेचेच, ती घरां खंय महापालिकेक हाऊस टॅक्स भरतात। ताणें म्हटलां की कांय चुकोंक ना म्हणून, जी घरां मिडियाचेर पळय रिपोर्ट केल्ली की ती पंचायतीन पडटा, मामलेदारान म्हटलां ती सगळीं घरां सीसीपीन रेजिस्टर्ड आसा म्हणून, सो ती घरां जर सीसीपीन रेजिस्टर्ड आसा तो इशू आनी उरना, तो इशू थंय सोंपता। तशें फाटल्या दिसांनी तरी म्हाका दिसना कितें सीसीपीन तशें धाडलेलें म्हणून, 12 डिसेंबर म्हजे तरी तशें लक्षांत येवना, पूण तशें आसा जाल्यार सुद्दां ते मामलेदारान ताची दक्षता घेवंक जातली आसली, पूण आतां जो ड्राफ्ट रिपोर्ट तिणें तयार केल्लो त्या प्रमाणे आमी फायनल नोटिफिकेशन काडलें आनी डिस्क्रिपन्सी पॉयंट आवट केले ती तिचे कडेन मांडल्यो आमी, ताणें रिपोर्ट दिला म्हणटकीच ते कांय उरना तशें आनी इशू उरत ना। तो वेंचणूक आयोगान महापालिका वाठारांतले ते 200 मतदारांची नांवां ताळगांव पंचायतीच्या मतदार वळेरेंतल्यान काडची पडटली म्हूण आतां पालिका संचालक सांगता। आतां जरी तेच वोटर जर पंचायतीनूय बी वोट करता जाल्यार मागीर इलेक्शन कमिशन ते कॉमन आसा, वेदर फॉर म्युनिसिपालिटी ऑर पंचायत, ताणें ताजी कॉग्नायझन्स घेवन तांकां डिलीट करून उडोवंक जाता जाय जाल्यार। आतां ताळगांव पंचायत वाठारांत आशिल्ले 200 मतदार मार्चान पणजे महापालिका वेंचणुकेक मतदान करतले। 2014 ह्या मतदारांनी ताळगांव पंचायतीक मतदान केल्लें।
प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकार. स्मार्ट सिटीचे पयल्या लिस्टांत पणजेचे नाव ना म्हणून विरोधकांनी सरकार आनी महापालिकेक कॉलाक सुरू केला. पणजे खंय स्मार्ट सिटीच्या दुसऱ्या लिस्टांत आसतली. पणजेचो आमदार आनी महापौर आस्त दवरून आसात. दुसरे लिस्ट एप्रिलांत येतले. स्मार्ट सिटी थारोवपाची प्रक्रिया पयली शिकून घेयात, मागीर उलयात म्हूण आमदार तिडकलो. महापौर म्हणटा पणजे कित्याक फाटी पडली ते खंय मूल्यांकन पळयल्यार कळटले. थोड्या लोकांक मातशें कमी कळटा, तांकां ते रिएक्शनय दिवपाक कळना. म्हाका दिसता ताणें शिकून येवचें आनी मागीर रिएक्शनां दिवचीं. हो खर्च करता तो सेंट्रल गव्हर्मेंट करता, ताका गायडलायन्स आसा आनी हे गायडलायन्सा प्रमाणे आमी केला हो. आनी 100 सिटीज ज्यो सिलेक्ट जाल्या, शॉर्टलिस्ट जाल्या, तातूंत पणजेचें नांव आसा. म्हाका दिसता खंय तरी वाचपाक कमी पडटा, खंय तरी समजुपाक कमी पडटा. आमी 100 आमी आसा. सो नेक्स्ट लिस्टान आमचे डेफिनेटली बाय एप्रील इट विल बी अनाउंस. तेज्या खातीर फाटी पडल्या काय आनी कितें खातीर, एव्हलेशन मागीर येयल्या उपरांतूच कळटलें न्ही एक्झॅक्ट कितें खातीर फाटी डिसिजन. पण कित्याक घेतलेले तशें? इट इज अ काउन्सिल डिसिजन. We are not in the first 20 list. However, today the government of India has declared that there is a fast track list of 23 cities who have narrowly missed to come in the first 20 will be fast tracked, and the last date for submission would be April 15th. So I'm quite satisfied that we have come up and we are fifth on this list. Virodhak mantat BJP lus. And I had said from the day one is that vision pendulum document only as it is and put it as a smart city, that would have gone got approved. And now the blame game has started from them. There was a conflict of interest because of the MD of JSIDC, and he was more interested in taking this funds to JSIDC. There was nothing smart in that decision to take it to JSIDC. They have actually bundled it up. So they are responsible basically. Wasteful expenditure, what they have done in 2 crores or 2.5 crore rupees should be collected from them, including the MLA of Penjim. If you are saying that ami abhyas karun tu bharpur tu abhyas kelo zalele ha, so you have failed abhyas tu karun tu kelo ha abhyas par ha tu abhyas karun, you have failed, your consultant has failed. Are baba, come down to earth. I'm saying be simple. इम्पॉर्टंट म्हणटा तू आसो तो ना आसो, तुवें कितें बरें उतरां उलयलीं तीं संवसारांत सद्दां उत्तरलीं. सी परिकर इज परिकर, यू डोंट एक्ट लायक परिकर. देर इज ओनली वन अमिताभ बच्चन. डुप्लिकेट डजंट गेट द सेम प्रायस वॉट अमिताभ बच्चन गेट्स द फीज. सगळ्यांत म्हत्वाची बाब म्हणल्यार जो डिफेन्स मिनिस्टर आसा ताजी ही कॉन्स्टिट्युएंसी पणजे. अशी परिस्थिती आसतना जेन्ना गोंय पणजे सिटीकूच भायर दवरता स्मार्ट सिटी लिस्टांच्यान, तेन्ना म्हाका दिसता बीजेपी हाजेकून व्हडलें लज्जेची गजाल आनी कांय ना सरकाराक. कित्याक केंद्र सरकाराक कळ्ळा की गोवा सरकार जें आसा तें स्मार्ट ना म्हणून अजिबात हे स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. एक्टिविस्ट आनी एडवोकेट आयरीश रॉड्रिगीसा आड पोरणें गोंय पुलिसांनी केस नोंद केल्या. फॉरेनर्स कायदो, पासपोर्ट कायदो आनी भारतीय दंड संहिते खाला ताचे आड गुन्यांव नोंद केला. कोलवेचो पंच कालवट गोन्साल्विसान केल्ले कागाळीच्या आदाराचेर ही केस घाल्या. आयरीश पुर्तुगेज नागरीक आनी ताचें नांव रायबंदरच्या मतदार वळेरेंत आसा म्हूण कालवटान कागाळ केल्ली. घेवया एक विराम.